हाय गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज हांव न्ही गोवा सारस इव्हेंटाक वयता, जो पणजे चालू आसा. तो न्ही 5 to 15 मार्च पर्यंत आसा. सो इफ तर तुमी म्हजो व्लॉग पळोवन येवपाक सोदतात जाल्यार प्लीज विजीट करा. थंयसर न्ही खूब सारी स्टॉल्स आसा. तुमकां हांव दाखयता कितें कितें भरलां तें. चला या. हे न्ही दयानंद बांदोडकर जो ग्राउंड आसा न्ही कांपला कडेन, थंयसर भरला. Waking up slow, the sun's in the sky. A little bird calls, I don't wonder why. Coffee steam dances round and around. The world feels soft, no rush to be found. Oh, sunny mornings, they're calling me with the breeze and the hum. हांगासर न्ही मोस्ट ऑफ द स्टॉल्स न्ही महिला मंडळाच्या ग्रुपांनी घातल्या आनी आमचे लोक महिला मंडळ फुडें सरता ते पळोवन एक खूब बरें दिसता. हांगासर न्ही गोवाचेच न्हू तर गुजरात, राजस्थान खूब कडले लोक येयले जे हँडीक्राफ्ट करतात और हँडमेड वस्तू करतात ते. Of the honeybee. Oh, sunny mornings, warm and true. The start so sweet, and it's all for you. Steps on the floor, the wood creak. हांगासर न्ही खूपच स्टॉल्स आसात. कपडे, खावपाचे, डेकोरेशन आयटम्स खूपच. आनी स्टॉल्स वांगडा न्ही फॉर एंटरटेनमेंट पर्पज न्ही हांगा खुबशे प्रोग्राम्स बीन जायत आसता वेगळे वेगळे सदां. सो प्लीज विजीट करात आनी पळयात, खूब बरें आसात हांगा. आतां न्ही एक वर जाल्यार हांव एकटें भोंवतालें आनी आतां मागीर जेन्ना शॉपां सोंपपा पावलें न्ही तेन्ना पावता. भोंवपाचें आसता तेंच्यांनी सदां भोंवता. बरें स्पेशली असं ताका भोंवपाक टायम दिता. एकटें भोंवपाक म्हाका बेजार तुका फोन मेळटा न्ही. बरें बरें. हांगा लिटरली खूबच शॉपां आसात. सोंपना. It's a song, a rhythm that says you've been here all along. The kettle's whistle joins in the tune, like an old friend under skies of June. Oh, sunny morning, they're calling. आतां आमी भायर सरता. आतां न्ही एक्चुअली लावणी डान्स चालू आसा, पण आमकां लेट जातलो म्हणून आमी रावनात. तुमी नक्की येवन पळयात, खूब बरें आसा हांगा. स्टॉल्सूय बरे आसात. जे एंटरटेनमेंट इव्हेंट्स दवरले ते बीन बरे आसा. संडे लास्ट डे आं, सो प्लीज येयात. 15th मार्च. थंयसर न्ही खूबच शॉप्स आशिल्ले आनी म्हाका उलोवपाक गावना जालें बिकॉज म्युजीक खूब लावड आशिल्लें, तुमकां आयकुपाकूय येवचें ना म्हणून. एंड म्हाका एक गजाल सांगपाक जाय की इफ तर तुमी अशे प्लेसींचेर वयता न्ही ज्या जाग्याचे वुमन एंटरप्रेनर्स आसा तांकां प्लीज सपोर्ट करात. आय रियली रिस्पेक्ट दोज वुमन्स बिकॉज ती घरा कडलें काम करतात आनी अशे बिजनस बीन सांबाळटात म्हणून. इट्स नॉट इजी सकाळच्यान रातभरेन ते स्टॉलाचेर रावपाक आनी ते तेंचे आयटम्स विकपाक. एंड इफ तर तुमी न्ही कितें हँडमेड प्रॉडक्ट घेता जाल्यार प्लीज जाता जाल्यार बार्गेन करपाक वचनाका बिकॉज ते आर्टवर्क करपाक न्ही खूब पेशन्स, टायम आनी क्रिएटिविटी लागता जी आमकां समजना पळयतकीर. आमकां अशें दिसता की इलोसो प्रॉडक्ट आसा तेजे इतले पयशे कित्याक हें तें म्हणून, पूण तशें आसना. ताका खूब मेहनत लागलेली आसता. म्हाजो क्रोचेट बिजनस आसा म्हणून हांवूय समजोपाक शकता, पण प्लीज जाता जाल्यार करनाकाच. व्हॅल्यू करा आर्टिस्टाक आनी तेंचे आर्ट वर्काक. एंड वीथ दीस आय एम एंडींग दीस व्लॉग हियर. सी यू सून. बाय बाय. गुड नाईट. डू लाईक, कमेंट एंड सबस्क्राईब. बाय.